चंद्रेश्वर भूतनाथ शिगमोत्सव मंडळ गेली 3 दशके शिगमोत्सवाची परंपरा जपत असून यंदाही उत्सव मोठ्या उत्साहात साजरा करण्याची तयारी पूर्ण केली आहे। विशेष म्हणजे यंदाच्या शिगमोत्सवात कटेकार युथ कडून अनोख्या रोमटामेळाचे आकर्षक दर्शन घडवण्यात येणार आहे। पारंपरिक ढोल ताशांच्या गजरात आणि सांस्कृतिक सादरीकरणांसह हा सोहळा रंगणार असल्याची माहिती मंडळाकडून देण्यात आली। श्री चंद्रेश्वर भूतनाथ महाराज की जय। केपेचो शिगमो श्री चंद्रेश्वर शिगमोत्सव मंडळ केपें वो गेली फाटली जवळ जवळ 30 वर्सां वो आमी पयलीं स्टार्ट केल्लो। जसो नॉर्थ गोवाच्यान जावं फोंडा मडकय डोगरी हे शिगमो पळोवन आमी कटेकारांनी म्हणजे केप्यां त्या कटेकारांनी वो शिगमो तयार केलो आनी आमी रोमटामेळाक गोंयभर देंवले। तेन्ना स्टार्ट हे सायडीच्यान आमी फक्त आमचोच रोमटामेळ आसलो, आमचे फाटल्यान सांगेकारांनी केलो, तेजे फाटल्यान कुर्चडकारांनी केलो, सावडीकारांनी केलो। म्हणटकच हे हाच्यान स्टार्ट केलो तरी पूण आमच्या शेजारच्या गांवांनी हे आमचे जे हे आसा कितें शिगमो और रोमटामेळ तेणी चालू दवरलो। तशेंच आमकां नवीन आमचे सर आसात त्यो म्हणयो ज्यो चंद्रेश्वर भूतनाथाच्यो म्हणयो त्यो आमी सरा कडेन प्रद्युम्न सरा कडेन दिल्यो आनी तेणे बरे भशेन तेजी रचना करून बरी टोन जो अशें म्युजीक जे आसा 2 वर्सां आमकां तो शिकयता आनी आमी पयलीं ते तिसरी हितू भितर पावले कडेन आसात। तशेंच आतां आमी फोंड्या वचपा आसा, आख्खी गोंयभर लोकांक एक मेसेज पावयता की फोंडा तुमी हो शिगमोत्सव आमचो रोमटामेळ पळोवपाक मुद्दम येवचे आनी सगळे गोंयकारां कडेन विनंती करता, देव बरें करूं। नमस्कार, जय श्रीराम। चंद्रेश्वर भूतनाथ शिगमोत्सव मंडळ हो एक आमच्या गोंयचो नामनेचो असो शिगमोत्सव मंडळ आसा आनी ह्या शिगमोत्सव मंडळाक म्हाका शिकोवपाची संद मेळ्ळ्या। हें म्हाजें दुसरें वर्स आनी ह्या दुसऱ्या वर्साक आमी नव्यो म्हणी रचिल्ल्यो आसा आनी तेंची एक सगळ्यांची ह्या भुरग्यांची एक उमेद आशिल्ली की जशें आमी खांडेपार शिगमोत्सवांनी सगळ्यो म्हणी आवट केल्ल्यो तश्योच ह्या वर्सा तेंच्यो म्हणी नव्यो तयार केल्ल्यो आसा त्यो आमी आवट करता तुमच्या खातीर। लोकांनी ह्यो म्हणी पाठ करच्यो आनी फोंड्या तुमी सगळ्यांनी येवचें। ह्या वर्सा आमी रामाचेर हनुमानाचेर आनी राम बाबाचेर नव्यो म्हणी तयार केल्ल्यो आसा। ह्यो म्हणी तुमच्या खातीर आमी रोखडेच रिलीज करतले 5 दिसां भितर आनी ह्यो 5 तारखेक तुमी फोंड्या म्हालांत सगळ्यांनी पाठ करून येवच्यो आनी ह्यो म्हणी आमच्या वांगडा तुमी शिगम्याक म्हणच्यो अशें तुमचे कडेन मागता। आनी हो धाडस आमी ह्या वर्सा ह्या चंद्रेश्वर भूतनाथ शिगमोत्सव मंडळान केल्लो आसा की जो कॉन्सेप्ट आमी बसयल्लो आसा तो पयलींच लोकां पर्यंत पावोवपाचो एक धाडस केल्लो आसा। ह्या धाडसा खातीर तुमी आमकां खूब मोग दिवचो आनी तुमच्या खातीर आमी सदांच काम करतले, लोकां खातीर आमी सदांच काम करतले, तुमचें मनोरंजन करपाक आमी काम करतले आनी चंद्रेश्वर भूतनाथ शिगमोत्सव मंडळ तुमच्या खातीर एक सुंदर असो परफॉर्मन्स येता 5 तारखेक फोंड्या म्हालांत घेवन येता। सगळ्यांनी फोंड्या येवचें आनी ह्या वर्साच्या शिगमोत्सवाचो आस्वाद घेवचो। सगळ्यांक देव बरें करूं।